नमस्कार. पोया प्राइम खबरो. भारतान मंगळ मोहिमेत घडयलो इतिहास. मंगळयान स्थिरावले मंगळाच्या कक्षेत. पहिल्याच यत्नात मंगळ मोहीम यशस्वी करपी भारत पयलो. प्रधानमंत्री मोदी नासाची इस्रोक परबी. केंद्रान लिजाचे दिले 214 कोशाच्या खणीचे लीज सुप्रीम कोर्टान थारायले बेकायदेशीर. गोयच्या आयडीसीची छत्तीसगडातली खण गेली. गोय सरकाराचे 20 प्रकल्पाक धपको. आरबीआय आणि सरकाराच्या मान्यतेशिवाय सहकारी बँको मायनिंग रीण माफ करूंक शकनात. स्टेट लेव्हल बँकर्स कमिटीन केले स्पष्ट. नव्यान येवजण करपाची सुचोवणी. अमिताभ बच्चन इफ्फीचा मुखेल सोयरा म्हणून जवळ निश्चित. दिल्लीतली सूत्रा सांगतात केंद्रीय माहिती प्रसारण मंत्री जावडेकर हेच सप्तकात एक वेळ करतलो घोषणा. आणि म्हापशे पालिकेन मोडली 4 बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्डां. करसवाड्यार जंक्शनार आशिल्ल्या स्क्रॅप यार्डाचो लोकांक जातालो त्रास. खबरो विस्तारान. मंगळावेल्या मोहिमेत भारतान संवसारीक इतिहास घडयलो. बुधवारा सकाळी इस्रोच्या मंगळयान 300 दिसांच्या प्रवासा उपरांत मंगळाच्या कक्षेत यशस्वी पावन स्थिरावले. पहिल्याच यत्नात मंगळ मोहीम यशस्वी करपी भारत संवसारातलो पयलो देश थारलो. कमीत कमी खर्चात आंतरग्रह मोहीम यशस्वी कशी करची हे इस्रोन संवसाराक शिकयला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सयत नासा अवकाश संस्थेनूय इस्रोक परबी दिले. आज मेरेन अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया आणि भारत धरून फक्त 3 देशांची मंगळ मोहीम यशस्वी झाल्या. आज मंगल को मॉम मिल गई. जिस समय इस मिशन का नाम, उसका शॉर्ट फॉर्म जब मॉम बन गया तो मुझे पूरा विश्वास था कि मॉम कभी निराश नहीं करती है. The odds were stacked against us. Of the 51 missions attempted across the world so far, a mere 21 had succeeded, but we have prevailed. We have dared to reach out into the unknown and have achieved the near impossible. I congratulate all ISRO scientists as well as all my fellow Indians on this historic occasion. When we made that report, we are sure that we will be there because this is a well-conceived mission and we wanted to reach this place in the shortest possible time, the cheapest way and technologically available aspects that are there. You can see our dear little PSLV XL has not only put Polar Satellite Launch Vehicle, Geosynchronous Launch Vehicle, Chandrayaan, and also it has done the Mars. And then we have designed specifically the trajectory aspects of the launch system and the interplanetary system which is tuned for this thing. So right from the beginning, I know when the calculations have been done, have been vindicated by all our colleagues, I know that this will be a success. I would say this is a very important milestone as far as reaching Mars is concerned. Several agencies have tried in the past, and as you already know, the success rate of going to Mars is not very good, and almost 50% of the things have been failures, and never a particular country which tried to go to Mars in the first attempt it has been successful. Therefore, I would say today is a dream, not only a dream come true for us, it is a history made for all of us, for ISRO, for India, and for the world. केंद्रान 1993 सावन वेगवेगळ्या कंपन्यांक लिजांचेर दिल्ल्यो 218तल्यो 214 कोशांच्या खणीचे लीज सुप्रीम कोर्टान बेकायदेशीर थारायल्यात. गोयच्या आयडीसीची खण गेल्या. फक्त 4 सरकारी खणीचे व्यवहार चालू दवरल्यात. लीज रद्द करपाक सरकाराक 6 म्हयन्यांचो प्रास दिला.
तो मेरेन ह्या खणींतल्यान काडिल्ल्या कोळशाचेर संबंधीत कंपन्यांक सरकारान रॉयल्टी म्हणून प्रत्येक टना फाटल्यान आनीक 295 रुपयांची रॉयल्टी भरची पडटली. गोयच्या आयडीसीची छत्तीसगडांतली खणूय गेल्ल्यान पर्रीकार सरकाराच्या 20 प्रकल्पाच्या प्लानाक धपको बसला. केंद्र सरकारान 1993 सावन वेगवेगळ्या कंपन्यांक दिल्ले 218तले 214 कोळशा खणीचे लीज वेव्हार सुप्रीम कोर्टान बेकायदेशीर थारायल्यात. मात केंद्र सरकाराच्यो 4 कोळशाच्यो खणी रद्द केल्यो नात. ह्या कोळशा खणीचे वेव्हार 6 म्हयन्यां भितर बंद करपाचो आदेश कोर्टान मायनिंग कंपन्यांक दिला. खणींतल्यान काडिल्ल्या कोळशाचेर संबंधीत कंपन्यांनी सरकाराक प्रत्येक टना फाटल्यान आनीक 295 रुपयांची रॉयल्टी भरची अशेंय सुप्रीम कोर्टान मायनिंग कंपन्यांक सांगलां. The court has given judgment today. It has accepted the stand of the government of India that if all the coal blocks which are cancelled, the government will be in a position to move forward. Now, the court has cancelled all allocations except 4. So 4 remain out of 218, and those 4 are 2 belong to an ultra mega power project in the state of Madhya Pradesh. So those were in any case not a part of the judgment, but they have been clarified that they are not affected. The 2 which have been saved by the Supreme Court is one belonging to NTPC and one belonging to SAIL. Both are central government companies. क्योंकि सरकार ने बोला था कि हमारी पूरी तैयारी है, इन कोल ब्लॉक्स का ऑक्शन करने की हमारी पूरी तैयारी है, तो उन्होंने सरकार का और अटॉर्नी जनरल का स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर लिया है कि सरकार इससे चिंतित नहीं है कि इससे हमारी अर्थव्यवस्था पर कोई खास असर पडेगा. सुप्रीम कोर्टाच्या ह्या आदेशाचो गोंयच्या मायनिंगाचेर आनी छत्तीसगडांत आशिल्ल्या गोंयच्या कोळशा खणीच्या वेव्हाराचेर गंभीर परिणाम जातलो अशें आपाचो फुडारी राजेंद्र काकोडकार म्हणटा. सरकारी मालमत्ता कोणाकय दिता तेन्ना ताजो फूल पैसे सरकारी तिजोरेक डेपॉझिट जावपाक जाय अशी राज्यघटना सांगता. जेन्ना राज्यघटना हें सांगता तेन्ना MMRD एक्ट कितेंय सांग जाल्यार सुप्रीम कोर्टान सांगलें की आपूण तें पळोवची ना, कारण राज्यघटना ही MMRD एक्टा पेक्षा सुपिरियर. ताका लागून ताणें तें कॅन्सल केली सगळी लिजां. तशीच पद्दत आमच्या हांगच्या ती कोळसो आसूं किंवा आयर्न ओर मायन आसूं ताका तेंच लागू जाता. खंयची गव्हर्मेंटाची संपत्ती जेन्ना तूं पैसे घेनासतना अस्पर्धात्मक पद्दतीन किंवा अपारदर्शक पद्दतीन दिता तेन्ना ते घटनेचे उपमर्द जाता आनी ताका लागून ती कॅन्सल जाता. इम्पॅक्ट कितें? हाजो इम्पॅक्ट की आमची ह्यो 27 लिजीस कितें रिन्यू करपाक पळयता ताजें बी तेंच जातलें. हो मेन इम्पॅक्ट जातलो ताजो. कोळशाच्या खणीची सरकार नव्यान पावणी करपाक सोदता म्हूण केंद्र सरकारान पयलींच सुप्रीम कोर्टा मुखार स्पश्ट केलां. ते प्रमाण लिजांची पावणी जातली. मात गोंयच्या हातांतल्यान छत्तीसगडांतली कोळशाची खण गेल्या. गोंय सरकाराचे थंयचे 20 प्रकल्पाची आतां धडगत ना. ते शिवाय थंयची खण आनी सल्लागाराचेर सरकारान फाटले 6 वर्सांत कोटी मोडल्यात. ताचें कितें हो प्रस्न वेगळो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. खणींचेर निंबून आशिल्ल्या लोकांक रीण माफ करपाची येवजण नव्यान करून सहकारी बँकांनी सरकार आनी रिझर्व्ह बँकेक दिवची म्हणून राज्य पावंड्यावेल्या बँकर्साच्या बसकेंत थारलां. बुधवारा स्टेट लेव्हल बँकिंग कमिटीची बसका जाली. थंय हो निर्णय जालो. RBIनी सरकारान मान्यताय दिल्या शिवाय सहकारी बँको रीण माफ करूंक शकनात ही गजाल कमिटीन स्पश्ट केल्या. राष्ट्रीयकृत बँकाच्या 1995त काडिल्ल्या परिपत्रका प्रमाण रीण माफी येवजण करची म्हणून थारलां. राज्य पावंड्यावेली बँकर्सांची बसका बुधवारा पणजे जाली. गोंयांतल्या सगळ्या बँकांचे प्रतिनिधी ह्या बसकेक आसले. खणबंदीक लागून त्रासान पडिल्ले ट्रकवाले, बार्ज धनी आनी मशीन धनियांक रीण माफ करपाच्या प्रस्नाचेर ह्या बसकेन खोलायेन भासाभास जाली. रिझर्व्ह बँकेन 1995 वर्सा धाडिल्ल्या परिपत्रका प्रमाण राष्ट्रीयकृत बँकांनी रीण माफी येवजण तयार करची अशी सुचोवणी ह्या बसकेन केली. सरकारी बँकांक सहकार निबंधकाची मान्यताय घेवची पडटली अशें सहकारी बँकांच्या प्रतिनिधींचें म्हणणें आसलें. त्या प्रमाण नव्यान येवजण तयार करून सरकार आनी रिझर्व्ह बँकेक धाडची अशी सुचोवणी ह्या बसकेन जाणकारांनी केली. ट्रक धनी, बार्ज धनी आनी मायनिंग मशिनरी धनियांक रीण माफ केल्यार फाल्यां गॅरेज धनी आनी हेर कांय लोकूय कोर्टान वचून रीण माफी येवजण रद्द जाव येता अशी भिरांत कांय बँक प्रतिनिधींनी उक्तायली. त्या खातीर रिझर्व्ह बँके वांगडाच सरकाराची मान्यताय घेवची अशी सुचोवणी कांय बँकवाल्यांनी केली. गॅरेजवाले आनी खण वाठारांतल्या हेर लोकांचें लुकसाण जालां अशें ह्या बँकवाल्यांचें म्हणणें आसलें.
प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस. घेऊया एक विराम.